प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमी ह्या दिसांनी शिताबेन भाग घेवन फ्रांसीस शावेराच्या नव्यानांनी भाग घेतला आनी आयज जावन आसा नव्यानाचो निमाणो दीस. आनी आयज विशय घेतलेलो आसा धर्म संवादा उद्देशी भाग घेवन फ्रांसीस शावेर जालो जेजूचो गोवाय. प्रितीच्या भाव भयणींनो, देवान आपल्या शब्दा उद्देशी हो संवसार घडोवन हाडलो आनी देवान जें कितें म्हणलें तें जालें. आनी देवान उदकान पळोवन म्हणलें थंयसर मासडी जावं आनी थंयसर मासडी उत्पन्न जाली. तेच परी देवान धर्तरेक पळोवन म्हणलें थंयसर झाडां उपजो आनी थंयसर झाडां उपजोलीं. पूण जेन्ना देवाक मनशाक रचूंक जाय आसलेलो तेन्ना देवान आपणाकूच पळयलो आनी आपल्या रुपकारा सारको मनशाक रचलो. जरी तर एक नुस्त्याक आमी उदका भायर काडीत जाल्यार तें मोत्ता, तेच परी एक झाडाक आमी धर्तरेंतलें उमटावन भायर काडीत जाल्यार तेंवूय मोत्ता. आनी तेच परी जेन्ना एक मनीस देवा कडसून भायर सरता, आपलीं पाळां देवा कडसून उमटावन काडटा, तेन्ना प्रितीच्या भाव भयणींनो तोय मनीस मोत्ता. उदक नुस्त्या विरेत उदकूच उरता, पूण नुस्तें उदका विरेत मोत्ता. धर्तरी झाडां विरेत धर्तरीच उरता, पूण झाडां धर्तरे विरेत मरतात. देव मनशा विरेत देवूच उरता, पूण मनीस देवा विरेत कांयच न्हू, तो मोत्ता. आनी आयज हो काळ प्रितीच्या भाव भयणींनो, हो आधुनीक काळ आनी इंग्लीश भाशेन आमी हाका म्हणटा पोस्ट मॉडर्निजम, अल्ट्रा मॉडर्निजम, न्यू एज, प्रोग्रेसिविजम, कम्युनिजम, लिबरलिजम, सोशलिजम एंड इगॅलिटेरियनिजम हीं असलीं जायतीं उतरां आयज उपयोग केल्यात ह्या काळाक सोर करपाक. आनी हो काळ खेरीतपणी देव नाका म्हणटा, देवाक भायरायता. एंड द स्क्रिप्चर सेज, फूल सेज इन हीज हार्ट देर इज नो गॉड. पिसो म्हणटा की देव ना, पिसो म्हणटा की स्वर्गीराज ना, पिसो म्हणटा इफेर ना, पिसो म्हणटा पिलगोत्री ना. तर प्रितीच्या भाव भयणींनो, हो आयचो समाज आमकां पिसो कोत्ता. आयची सगळीं ही आयडियोलॉजीज आमकां पिसो कोत्तात. पूण आयज भाग घेवन फ्रांसीस शावेर आमकां दाखयता ती वाट देवा सोवें. आनी ताणें हो मिशनरी वावर करून खेरीतपणी लोकांक देवा बोगलेक ओडून हाडले. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमी तेग रायाची परब कोत्ता आनी ह्या तेग रायाचे परबेक इंग्लीश भाशेन एपिफनी म्हणटात. आनी एपिफनी म्हणल्यार कितें? द सेल्फ मॅनिफेस्टेशन ऑफ क्रायस्ट. जेजू आपूण कोण तो आमकां दाखयता. आनी जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना ताका कोण पयले भेटूंक आयले? ताका पयले गवळी भेटूंक आयले. आनी हे गवळी खुणायतात जुदेव लोक, भावार्थी लोक. आनी तेच परी त्या उपरांत आमी पळयता ताका तेग विद्वान भेटूंक आयले. आनी हे खुणायतात ऑन भावार्थी. हे तेग विद्वान दे वर पेगन्स, ऑन भावार्थी. हें सिद्ध जाता की जेजू सगळ्यांचो, जीजस इज द युनिवर्सल सेवियर. सगळे ताचे काकलुतीचेर थारलेलें आसा. जेजू जल्माच्या पयलां जायतो भेदभाव आसलेलो. जेजू जुदेवांचो, जेजू ग्रेकांचो, जेजू अणभावार्थ्यांचो, जेजू सामारेकारांचो आदी हे भशेन जायतो भेदभाव जातालो. ताचे सगळे एक एक तरेचो वेव्हार आसलो. पूण जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना जेजू सगळ्यांकूच सोडवण हाडटा. आनी आमी हाका म्हणटा क्रिस्ती धर्म.
कॅथलीक रिलीजन ऑर द कॅथलीक चर्च. हे कॅथलीक म्हळ्यार कितें? कॅथलीक म्हळ्यार युनिवर्सल. तर हें एक प्रितीच्या भाव भयणींनो स्पेसशीप, ही इगोज मात आमची एक स्पेसशीप, आनी ही आमकां सगळ्यांक स्वर्गार व्हरता. तर जे कोण इगोजे भितर येतात तितलेय साल्वार जातात. आनी आमी शिकल्यात आमचे थियोलॉजीन एक्स्ट्रा एक्लेसिया नुल्ला सालूस, आवटसायड द चर्च देर इज नो साल्वेशन. हे आमकां सांगता की क्रिस्ता भितरूच साल्वेशन आसा. आनी फिदेस एत्रासियो आमकां सांगता देर आर सीड्स ऑफ ट्रूथ इन अदर रिलीजन. तर हे सीड्स ऑफ ट्रूथ इन अदर रिलीजन म्हळ्यार कितें? ट्रूथ इज ओन्ली वन. इट कॅनॉट बी सबजेक्टीव बट इट इज ऑब्जेक्टीव रियालिटी, आनी तो ट्रूथ इज जीजस क्रायस्ट. तर प्रितीच्या भाव भयणींनो हें सोत म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. आनी आमकां एफेसकारांक बरयल्ल्या चिटीन 4 अवेस्वर 5वी वळ सांगता देर इज वन लॉर्ड, देर इज वन फेथ, देर इज वन बॅप्टिजम. एक धोनी, एक भावाट, एक बावतिजम. आनी फुलटन जेशीन आपल्या पुस्तकान द वर्ल्ड रिलीजन जेन्ना तो हे सगळे धर्मांक कंपेर कोत्ता तेन्ना फुलटन जेशीन आमकां सांगता की मोहम्मदाक एक कडेन दवर, गुरू नानकाक एक कडेन दवर, बुद्धाक एक कडेन दवर, कृष्णाक एक कडेन दवर, महावीराक एक कडेन दवर, आनी जेजूक एक कडेन दवर, आनी तांचे लागीं एक प्रश्न विचार. आनी तो प्रश्न म्हळ्यार तुजो जल्म, तुजें जिवीत, तुजें मरण, तुजें पुनर्जिवनपण आनी तुजें परतें येणें तूं जल्माच्या पयलांच प्रवाद्यांनी सांगून दवरलेलें. आनी मोहम्मद म्हणटलो ना, गुरू नानक म्हणटलो ना, बुद्धा म्हणटलो ना, कृष्णा म्हणटलो ना, महावीराय म्हणटलो ना, फकत एकलो जेजू क्रिस्त म्हणटलो होय, म्हजो जल्म, म्हजें जिवीत, म्हजें मरण, म्हजें पुनर्जिवनपण आनी म्हजें परतें येणें हें सगळें आदी पयलांच सांगून दवरलेलें आसा. आनी हें प्रितीच्या भाव भयणींनो 2 कडेन आमकां मेळटा. पयलें जेजूचो बावतिस्म जॉर्दान नदयेन. हांगासर आमी पळयता की जेन्ना जेजू जॉर्दान नदयेन स्नान घेता तेन्ना स्वर्गांतावन एक आवाज आयकूंक आयलो आनी जेजूचेर पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान देंवलो आनी हो आवाज म्हणटा हो म्हजो मोगाळ पूत, ताचें तुमी आयकात. आनी तेच परीन आनीक एक कडेन आमकां हेंच मेळटा, ही गोवायकी, द टेस्टिमनी इन अनदर इन्स्टन्स. आनी तें जावन आसा सायनाय पर्वताचेर द ट्रान्सफिगरेशन सीन. जेन्ना जेजूचें रुपांतर जालें तेन्ना थंयसर आवाज आयकूंक आयलो हो म्हजो मोगाळ पूत, ताचें तुमी आयकात. सो इन 2 इन्स्टन्सीस 2 सुवातींचेर आमकां जेजू देवाचो पूत म्हणून देवान खूद टेस्टमनी दिल्ली आयकूंक मेळटा. असलें आमकां दुसऱ्या धर्मा भितर आयकूंक मेळना. देखूनच जुवांवाचो 14 अवेस्वर 6वी वळ आमकां सांगता जेजू क्रिस्त वाट, जेजू क्रिस्त सोत, जेजू क्रिस्त जिवीत, कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. This is called objective truth, not subjective but objective reality. आनी मातेवाचो 28 अवेस्वर 18 ते 20वी वळ आमकां कितें सांगता? जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारान देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्ली आसा. म्हणटोच तुमी वचात, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन तांकां पवित्र स्नान दियात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात त्यो तांकां शिकोयात. सगळ्या देश लोकांक म्हजें शीस करात आनी सदांकाळ होय संवसार सोरोप पर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. हें आमकां जेजू क्रिस्तानूच गोवायकी दिल्या, जेजू क्रिस्तानूच हें आमकां सांगलां. तर आमी मिशनरी वावर करूंक जाय, आमी वचोन दुसऱ्यांक कोविडतेर करपाक जाय. हेंच आपोस्लांनी केलें आनी ह्याच पासत तेणी आपलो जीव दिलो आनी सगळे आपोस्ल मारतीर मेले. फकत बागेवन जुवांव एकलो ड्राय मार्टरडम ताका फावो जालें. तेच परीन सगळे मिशनरी भाव तांणी होच वावर केलो जे भशेन बागेवन फ्रांसीस शावेर हाणें मिशनरी वावर केलो आनी ताणें दुसऱ्यां लागीं संवाद करून ताणें दुसऱ्यांक कोविडतेर केलें, तांकां क्रिस्तांव केले आनी आपलो जीव करचिलो आपलें रोगोत पासून ताणें जेजू पासत दिलें. तर आयज होच वावर आमकांय देव करूंक आपयता. वी कॅन ऑल्सो डू दीस वर्क. वी हॅव टू डू चॅरिटी. आमी ही चॅरिटी करपाक जाय आनी थ्रू आर चॅरिटेबल डिड्स वी कॅन डू द मिशनरी वर्क. तर
प्रितीच्या भाव भयणींनो, हो मिशनरी वावर करूंक आयज भागवंत फ्रांसीस शावेर आमकांय आपयता. तो म्हणटा, सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड अँड ऑल दीस अदर थिंग्स वील बी एडेड टू यू. सोदात पयलें देवाचें राज आनी हेर सगळ्यो वस्तू तुमकां फावो जातल्यो. पूण आमी कितें कोत्ता? आमी सोदता संवसारी वस्तू. येयल्ले दीस आमी देवा बोगलेक मागता, म्हाका पयशे दी, म्हाका घर दी, म्हाका जेवण दी, म्हाका बरें न्हेसप दी, म्हाका भांगार दी, म्हाका बरी गाडी दी, म्हाका बंगलो दी. कोण मागोना म्हाका स्वर्गीचें राज दी, म्हाका जेजू सारकें कोश दी, म्हाका तुजो कुरीस दी, म्हाका सायबीन माय भशेन भाले दी. कोण म्हणिना. कित्याक? आमकां स्वर्गीचें राज नाका, आमकां संवसारी राज जाय. देखून आमी सोदता संवसारी राज. पूण भागवंत इग्नेशियस लॉयला, इनास दे लॉयला हाणें कितें म्हणलें भागवंत फ्रांसीस शावेराक? कित्याक उपकारत? जोडलो तर सगळो संवसार आनी इबाडलो तर तुजो आत्मो. ताणें म्हणलें, कित्याक तूं संवसारा फाटल्यान वेताय? वाय आर यू सो एम्बिशियस? आनी तो ह्या संवसाराचो गुलाम जाल्लो, संवसारी तो आसलेलो. आनी ह्या उतरान ताका कोवीड तेर केलो. आनी आयज जालीं सुमार 400 वर्सां प्रितीच्या भाव भयणींनो, ह्या भागवंताचो आमी उगडास कोत्ता. कित्याक? ताणें संवसाराचो मोग केलो म्हणून ना, पूण ताणें स्वर्गीच्या राज्याचो मोग केलो. आनी स्वर्गीच्या राज्याचो मोग म्हळ्यार प्रितीच्या भाव भयणींनो, मिशनरी वावर, संवाद करपाक, दुसऱ्या लागीं उलोवपाक, डायलॉग करपाक, आमच्या धर्मा विशीं दुसऱ्या लागीं उलोवन तांकां कोवीड तेर करपाक. तर वी हॅव टू टेक केअर. And what is the meaning of care? CARE. C for confession. सदांच कुमसार करात, बरें कुमसार करात, तयार जायात, वेळ बोगलेक पावला, आज कितलो लोक मोत्ता. दुसरें A for adoration. एडोरेशन करात, साती साक्रामेंताक भेट करात, थंयसर वेळ सारात, देवा लागीं उलयात. तो आमची संगत सोदता, आमचो वेळ सोदता. आमी सगळ्या संवसारी वस्तूंक वेळ दिता, पूण देवाक वेळ दिनात. तर आयज तान एडोरेशन स्टार्ट करुया. लेट अस स्टार्ट एडोरिंग द लॉर्ड. एंड देन कम्स आर रोजरी, तेर्साचें मागणें एकदम गरजेचें. फातिमा सायबिनीन, फातिमा दिश्टी पडोवन सांगला, तेच करात. आनी तेर्सा उद्देशी हांव सगळ्यांक साल्वार कोत्तेली. आनी लास्ट ई इज युकरिस्ट, मिसाचें बलिदान. मिसाचें बलिदान सोडिनाकात, मिसाच्या बलिदानान वांटो घेयात. आयज मिसाचें बलिदान सोंपेपणी मेळना, पूण तरीकूय टीव्हीचेर ऑनलायन बुकींग करून जायते त्रास काडून तुमी मिसाक येवचें पडटा. बट गो फॉर मास अँड दीस वील सेव युअर सोल. प्रितीच्या भाव भयणींनो, एक मनीस खंय वाट सोदतालो आनी तो वाट सोदता आसतना तो वाटेक सांडलो. तेन्ना ताका 2 वाटी दिश्टी पडल्यो. आनी ह्या 2 वाटींचेर एक जितो मनीस आसलो आनी एक मेल्लो मनीस आसलो. जाल्यार तुमी म्हाका सांगात, तो कोणा लागीं विचारतलो? मेल्ल्या लागीं विचारतलो ओ जिव्या लागीं विचारतलो? दुबावा वेरेत तो जिव्या लागीं विचारतलो. कित्याक? मेल्ले उलयनात, फकत जिवेच उलयतात. आनी आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जिवो जाला. तो पुनर्जिवनपण आनी जिवीत, आनी तो आमकां सगळ्यांक जिवीत दिता. आनी हाचेरूच भागवंत फ्रांसीस शावेरान विस्वास दवरलो. आनी ताणें ताची कूड आज मेरेन कुसोन आसतना आमच्या गोंयांत दवरल्या. केदें व्हडलें भाग आमकां. आनी ताची देख आमी घेवया. आज ताचो इल्लोसो रोगताचो तेंबो आमचे भितर घेवया. आनी ताची फकत फेस्तांच केल्यार पुरो ना, पूण ताची देख घेवपाक गरजेचें. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयज तुमकां म्हजीं उतरां बरीं लागल्यांत जाल्यार फकत म्हणिनाकात बरो सेरमांव, फादरान बरो सेरमांव केलो. ना, म्हजो सेरमांव केन्ना बरो जातलो? म्हजो सेरमांव तेन्ना बरो जातलो जेन्ना तुमी बरीं जातल्यात. वेन यू बिकम गूड, दॅट टायम माय सर्मन इज इफेक्टीव. तर तुमी बरीं जायात आनी भागवंत फ्रांसीस शावेरा भशेन जायात. तर ह्याच देण्या घेण्या पासत आमी मिशनरी वावर करपाक, दुसऱ्यां लागीं संवाद करपाक आनी दुसऱ्यांक कोवीड तेर करपाक आमकां जेजू आपयता, भागवंत फ्रांसीस शावेर आपयता. ताचो उलो आयकून आमचें जिवीत देवाक आमी भेटोवया. ह्याच देण्या घेण्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदानान आदार आनी कृपा देवा लागीं आमी मागुया. आमेन.